आनी तूं ते तर एक्सप्लेन कोना तेंगे तोकल्यांक ते रॉंग बसता. सो तुवें तेंकां जाता तितलें एक्सप्लेन करूं जायें. ना रे बाबा आमी ते चड मोग कोनाय. ल्हान भुरग्यां कांय सोजमना पूण व्हडले भुरग्यां सोजमता सो तेका सोजमोवपाची चड गरज. मागीर म्हाका कळोन येयलें की तेगेले मोती कितें चलत तें. ते कितें सोजमोता आतां आपल्यागे बावयलो आतां आपल्या मोग कोण करपा ना. सो थिंग्सान मागीर डिफरंशिएट स्टार्ट जाता. भाव भयणां मोदें. सो तीं दोगांय सिबलिंग्स म्हणटरी तेंचे मोदें डिफरंशिएट ओपन जाता. तें आमी मातशें क्लियर करपा जाय. हांव जाणां ल्हान भुरगीं म्हणटा आमी तेंगे टेन्शन तेंचेरूच आमगे फोकस वयता. जे तुगे व्हडले भुरगे आहा तेकाय बीन तितलो टायम दिवपा जायो. तूं दिवपा पावना पूण काड आनी दी. मागीर मातशें तें व्हड जाता तें सोजमोताय तीं. तेका किस दिलो आपल्याकूय किस दी. तेका कितें दिलें आपल्याकूय दी. तेका हग केलो आपल्याकूय हग करपा जायो. न्हिदे पासून तेंकां एशकोन्न कळटा म्हूण देव जाणा. वॉट कितें? न्हिदे पासून बाब आमगे न्हिदलो आहा आनी हांव तो न्हिदलो म्हणटरी बरें दिसताय न्हू मुड्ड दिवपाक. तेंकां वोसोन बरो किसतलो. हे खुंयचे न्हिदेचे उठोन म्हाका सांगता मामा वेर इज माय किशू? सायबा म्हणलें केश कोन्न कळटा तेंकां? तूं सोजमोनाका. तेंगे कान, दोळे सोगले ओपन आसताय न्हिदे पासून. हांव एकूच सांगपा येयल्लें की जेन्ना तुगे भुरगीं आहा जेन्ना न्यू भुरगीं जाता तेन्ना मातशें तुगे व्हडले भुरग्याचेर मातसो फोकस सोडनाकाय. मागीर कितें जाता तें सांगत तुमकां हांव. इफ सपोज तुमी अशें कंटिन्यू दवरलें लायक धाकट्या भुरग्याचेर तुमी फोकस दवरलो आनी व्हडले भुरग्यां तुमी मागीर लायक अशें करून लेस बॉदर्ड जालीं. मागीर कितें जाता तेगे तोकल्यांक न्हू राग जाता. ओके. पयलीं जेलसी स्टार्ट जाता. जेलसी स्टार्ट जायन जायन मागीर तो राग जाता. मागीर तीं एकमेकां मारूं लागताय. तो मातसो मागीर व्हडलो जालो बाय वो बाब जावं तीं व्हडलीं जालीं व्हड जाताय एकमेकाचो राग तेंचे मोदें उरता. तुका मामा चड मोग कोत्ताली आपल्या चड मोग करना. तुका डाडा चड मोग कोत्तालो आपल्या चड मोग करना. आनी हो धाकटो आहा जो ते चड मोग कोत्ताय न्हू आमी तो आहा तो मागीर मुद्दम चाळवेच्या तेका सांगता तुजो कोण मोग करना आपल्याचो मोग कोत्ता म्हूण. सो हितून मागीर तेगे आनी राग वाडटा आनी मागीर तीं व्हड जालीं मागीर एकमेकाक हेट करूं लागताय. आनी आमगे जी माय पाय शापाय शामाय तेंकां ल्हान आसताय ते लायक जाताय. सो तीं व्हडल्यां आहा तो मोग आनी हें दिवपा मागीर तीं हाट उरताय. आनी एक बायले हांवें आयकिल्लें म्हणटा आसतना धाकटे भुरग्यां येयन हाक्यांक येयलें आनी ती म्हणपा लागली आतां चोया आमगे आहा ते केस कोन्न जेलस जाता तें चोया मुद्दम चाळवया तेका म्हणटा. कित्याक कोत्ताय तुमी? कित्याक बोरें दिसता तुमकां तुमगे भुरग्यां राग येता तो जेलसी जाता ती तुमकां उमेद येता? तो जेलसी उरता तेंच्या तोकल्यान जाणाय तुमी? फोकाणू न्हू तीं. ओके तुगे भुरग्याक राग येता पूण तूं तें चोडोवन घालता तेका. म्हणटरी तो राग येतो बोरें सो तुगे उमेदी लागोन ते भुरग्यागे नेचर पिड्यार कोता. तेगे मोना जेलसी उरता सो ते सोगले उठ्ठ बसता लोकांचे जेलस जाताले मागीर. सो ते भाशेन आमी आमगे पेरंट्सांचेर आसोत तें आपल्यागे भुरग्याक केश कोन्न वाडोवपा जाय तें. तूंच तो ते भाशेन कोत्ता तेका भुरग्याक जेलस करपाकू सो तूं जेलसी तेगे नेचरान घालता हितून. सो हें मातशें नोट कोरचें आवय बापायनी. देव बरें करूं इतलें सांगपा येयल्लें. आमी सोगलीं आमगे मिस्टेक्सांचे शिकताय. दॅट्स द ह्युमन नेचर. सो जी कोण पेरंट्स आहा ऑलरेडी हें सोगलें जाणाय आनी तेणी सोगलें ऑलरेडी एक्सपिरियन्स केलो आहा तेंकां प्लीज विडियो इग्नोर कराय. हो तुमकां लागोन न्ही जे कोणा खबर ना तेंकां लागोन. सो वायट नोदरेन घेवचो न्ही. देव बरें करूं. तुमकां मुगे विडियो फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाचेर चोयताय तुमकां फूल विडियो मेळटलो ऑन माय यूट्यूब चॅनल फेरिना इन्फिडेलिस कोस्ता वो आमगेलो फॅमिली चॅनल. तेजेर तुमकां आमगेले व्लॉग्स आनी विडियो सोगले मेळटले सो प्लीज लायक एंड शेअर एंड सबस्क्रायब. गॉड ब्लेस यू. मच लव.